दक्षिण गोंयची तान भागोवपी साळावली धरण शेतकाऱ्यां खातीर मोठो आदार आसा. हेच धरणाचें उदक कॅनलांतल्यान केप्यां बमरुमड्डी वाठारांत शेतकाऱ्यांक दितात. हे कॅनलाची सद्याक दुरुस्ती चालू आसा. मात अजापाची गजाल म्हणल्यार हे दुरुस्ती कामात रेवे बदला मातयेचो वापर सुरू आसा. माती आनी सिमेंट वापरून हे अशे तरेचें काम चल्लां. हांव आसा बोंबरुमड्डी केपें हांगा आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता हो जो मेन कॅनल जो आसा हो कॅनल साळावली डॅमांतल्यान हितूंतल्यान उदक व्हांवता आनी हेजे जे रिपेरींग काम जे आतां शेतां रोवपा आसा आनी हेजें रिपेरींग काम खंय तरी चालू आसा आनी तें रिपेरींग काम करपाक जाय आसलेलें शिमीट आनी रेंव मिक्स करून तेजें पॅचींग मारपाक जाय आसलें, पूण तुमी पळोवंक शकता हें जें पॅचींग मारलां तें माती आनी शिमीट मिक्स करून. आनी तुमी हेजी ही येदी मोठी निश्काळजीपणा कॉन्ट्रॅक्टर जेणे बी कोणे कॉन्ट्रॅक्ट काम घेतलां आसा तेजी निश्काळजीपणा दिसून येता. आनी आमी बी फर्स्ट टायम पळयलां असलें जी कामां आसात ती मातयेन केल्लीं. आतां खंय तरी रेंव मारक जाल्या या शिमीट मारक जाल्या हें आमकां खबर ना, हें कॉन्ट्रॅक्टराकूच खबर आसतलें. आनी असल्या कामाचेर, असले सामकी घाणेरड्या कामाचेर खंय तरी WRD minister Subhash Shirodkar हेणी एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी सुभाष शिरोडकर हे येवन स्वता येवन पळोवपाची गरज आसा हें काम की असले हेजे कॉन्ट्रॅक्ट घेता या असली कामां जीं घेता रिपेरिंगाची हे कशें करतात ते. आनी हेजेर बीन जे प्रशासन हेजे रिलेटेड प्रशासन आसा तेणें बी अशी हे कामाचें एक्शन घेवपाची गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.